माणकामती ह्या कार्यावळींत तुमकां परत एक फावट माई मोगासवानी उर्बेवरीत येवकार. ह्या बारींच्या देशांत जायते कलाकार आसात. गोंयच्या मातयेन किल्लोले आनी आपल्या पोटा पासत परदेसांत ते नोकरी करूंक रावले. पूण ताणें आपल्या मायभाशेचो मोग सोडूंक ना. तर थंयच्यो थोड्यो कार्यावळींचेर आमी नदर मारता आसतनाच खिरीतपणी ह्या खिणांत आमी एंटनी लुईस आनी क्लाउदो फरेया हांचेर नदर मारुया. कशे पद्दतीन ताणें तोकस घेवन ह्यो बऱ्यो कार्यावळी लोकां मुखार हाडपाचो प्रयत्न केला. बारींच्या देशांत थोड्यो भोव कोंकणी कार्यावळी जातात आनी हांवें आयकलां ते भाशेन तुज्या इश्टालागच्यान की हातूंत तूंय एक वांटेकार जाता. तर आयज थंय बारींचे गोंयकार ही कार्यावळ पळोवंक हांगासर आयला. तर तुजे विचार, तुका कितें भोगता, तुका कितें दिसता? I think it'll be really good. I mean, I'll get to learn a lot of songs from it. आमकां कोंकणींतल्यान सांगत. I don't know Konkani. I struggle a lot with Konkani, so म्हज्या मनान शो बरें जातले आनी कांतारूय बरें आसता. तर बरो शिंगता, बरो कांता शिंगता हे शोसान. म्हजे बरोबर कायतानो डिसोजा आसा, तांचेय थोडे विचार आमी आयकून घेवया. ह्यो कार्यावळी तुमकां कश्यो लागतात? एकदम बऱ्यो, गोंय आसल्या भशेन दिसता. आनी जायते गोंयकार चड तेंपान एक फुडें हेका मेळटा न्हू कोंकणी. आनी तुमी थोडे जायते तेंपान असल्यो कार्यावळी जाल्या उपरांत मेळतात आसतले? मेळटाय. तियात्रां शॉक म्हाका. तियात्र केन्ना आंकवार आसतना दिसाक 2 फावटी चोयतालो मडगांव विद्यानगरान. मॉर्निंग शो, इवनिंग शो. आयची हे कार्यावळींतल्यान तूं कितें घेवन येतलो? घेवन म्हणटा तें कितें सांगता हें करपाचें, कितें आयकोपाचें, पॉलिटिक्स गोंयचें. Sono gotacze dole Zajte zome ektaj zawon Krysi dormacie warte kele Oslia zome ang lagon poyais Krysi dormacie ande mangele Powit pusto bebache Utor sangda Ya pusto kaso tode Kata
आमची गोंयची भास पळय आहा आमकां बरी लागता म्हणून आमी कोंकणीचे तियात्रांक येता आनी खुशाल जावन आमी परतून येता कित्याक ह्या गांवांत आमकां हे कोंकणी ड्रामा ओ कॉन्सर्ट पळोवपाक एकदम आशेता आमी आनी असल्यो आनी कार्यावळी जावचे अशें दिसता वय जावूंच जाय कितल्याक जायतो लोक हांगा आहा गोंयचो आमकां बरें दिसता कित्याक जायते फावटी आमी चिंतात बारिनान तियात्र येवपाक जाय म्हणून ओके सो येयले म्हणटकच आमी खुशाल जातात गोंयकार आमचे येतात म्हणून भाव हिंगा आमच्या बारींच्या गांवांक आसून आमकां कोंकणी आमचो तियात्र ड्रामा चोवपाक मेळटा आनी जायती खुशालकाय आनी चड उमेद येता आनीक तियात्र आमकां हाडून आमी हिंगा एकठांय जावचें म्हणून ह्या कोंकणीच्या मोगान पिशे जावपी आमचे जायते गोंयकार भाव आसात जांकां एक फावटी मुजग वाजले म्हणटच तांच्या आंगात एक वेगळी उर्बा येता तेच भाशेन हे मुजग आयकूंक ह्या बारेंच्या देसान सावदीकतान आमचे थोडे भाव आयलेले आसात तांचे लागीं आमी उलोवया तांचे थोडे अनुभव आयकून घेवया अशे पद्दतीन ह्या सावदीच्या देशांत कार्यावळी जातात ना केन्ना त्या भाशेन कांय जायना थिंगा आमच्या सावदीन कांय एंटरटेनमेंट ना म्हणटच आयज तुमी ह्या बारींच्या गांवांत आयल्यात म्हणटच ही कार्यावळ पळोवन तुमी खुशाल जावन परत वचपाचे वय वय खुशालकान वयता आनी आमी सगळे कारवार येताय आमी पळोवपाक आमी खंयचेच तियात्र सोडनाय सगळे तियात्राक आमी जे भशेन आमच्या गोंयांत जायते पंगड आसात ते भशेन म्हाका दिसना ह्या बारींच्या देशांत ग्रूप आसात अशे आमच्या गोंयकारां मदें ते भशेन आसात म्हूण पूण तरी आसतना हांवें आयकलां की एक क्रॅब नांवांचो एक ग्रूप तुमी घडोवन हाडला सोरांव पिता म्हणून लोक बेबदो म्हाका म्हणटा कोळयेन सुद्दां पडल्या बायल सोदून म्हाका हाडटा घरा लागीं हाडून गोट म्हाका गोपान आपल्या घेता मागीर भुरगीं जातत म्हणटा सांगलोले आनी नाका म्हूण तुका भुरग्यां बापूय जाला आतां हांव शेरकार रोजाब जालें आनी भुरगीं जावपा जायना म्हणून सांगोन म्हाका गेले सांगोन गेल्या आयज जावन 4 म्हयने बोल्ले कितें सांगतलो बायलेन पोट फुलोवन केलां व्हडलें भुरग्यां बापूय जाला आतां हांव शेरकार रोजाब जालें आनी भुरगीं जावपा जायना म्हणून सांगोन म्हाका गेले सांगोन गेल्या आयज जावन 4 म्हयने बोल्ले कितें सांगतलो बायलेन पोट फुलोवन केलां व्हडलें आमी 4 जाण फ्रेंड आसले क्लाउड रॉकी आल्वितो एंड बॉनी सो CARB क्रॅब सो आमी तो हें घडलो आनी कार्निवाल संजाव आनी एज अ डॅन्स भाशेन डॅन्स करून आमी जायते आमकां आजून आज म्हणटाले ते तुमी आतां करूं जाय आसलो हालींवेन पूण आमी ते भाशेन सिट्युएशन चोवन कोताय ते तियात्र आमगे गोंयकार आसलो आनी तेंय आमगे गोंयकार आसले सो ते क्लॅश जावपा शिरपणा सदां एकवटान रावूंक जाय तांकां चान्स दिवपा जाय आमी चान्स घेवपा ह्यो तुमी कार्यावळी करता आसतना यंग गोवन्स क्लब हांचो तुमकां केन्ना तरी आदार मेळटा हय मेळ्ळा एक पावटी मेळ्ळा एकी पावटी मेळ्ळा आमकां आनी तेमी तिकेट बिकेट काडून ते येताले प्रेजिडेंट येयल्ले एक पावटी फूल 12 जाण येयल्ले सो आमी हॅपी जाले ते येयले आनी आमगे कार्यावळ सोंपयली म्हूण आनी आमगे हावसफूल जालो ते दीस 180 लोक जालोलो आनी तेज्या चड थिंग जायना सो आमी 100 थँक्यू वेरी मच थँक्यू वेरी मच
ह्या बारेंच्या देसान जायत्यो कोंकणी कार्यावळी जातात आनी त्या कार्यावळींक मुखार व्हरोंक तुमचोय सहकार तुमचो सांगात आसता आनी तुमच्या आशिर्वादान ह्यो कार्यावळी मुखार वतात. हांव म्हणोंक सोदिना फकत तुमचोच पूण आख्खे जे बारेंचे गोंयकार आसात तांचो सगल्यांचो अश्यो कार्यावळींक सहकार आनी सांगात आसता. तर अश्यो कार्यावळी मुखार वता आसतना तुमचे थोडे अनुभव? ते कार्यावळी कोत्ता तेन्ना ते सांगता फुडें सरून कोणें तरी आदार दिवन तांकां फुडें सरचो आनी आदार दिवचो म्हणून ते हें करूंक आनी केन्ना ते रिस्पॉन्सरशीप बी मानता तेन्ना कोणें तेंगे हेल्प करचें तांकां. तुमकां ह्यो कार्यावळी कश्यो लागता? आमकां आवडटा देखून आमी येता ते पळोवंक. आनी अश्यो कार्यावळी आनी जावच्यो अशें तुमकां दिसता? फुडाराक जायत्यो जातल्यो अशो आवड आसा आमचो. हांव गेल्यार करीत कोणीक बुटीरू तुजे बापूल बावयेक बोटीर वता वो वचा कुस्तार कोता हिरेस काय करया बोरी वयतोच बोटीर या मी मोटर आनीक बांदया नये गोरू म्हाका बोटीर धाडटलो हांव सगळे गांव वतलो पयशेच करूंक उरतलो ताका पटलो कॅप्टन तो जातलो आनी तुगे आपूट चलयतलो तुजे बापूल बावयेक बोटीर वता वो वचा कुस्तार कोता हिरेस काय करया बोरी वयतोच बोटीर घेवया मी मोटर आनीक बांदया नये गोरू म्हाका तो बोटीर धाडटलो हांव सगळे गांव वतलो पयशेच करूंक उरतलो ताका पटलो कॅप्टन तो जातलो आनी तुगे आपूट चलयतलो. तशीच आमकां चड कौशलकाय भोगता. आयज खास गोंयांत बरें चलपी टीव्ही चॅनल प्रुडंट मिडिया हाचे रिप्रेझेंटेटीव कशे आमच्या मदें आसात तेवतोन्यो जाणें तुमचो इंटरव्यू घेतला. तेवतोन्यो ताळयो मारून पालकाचेर येवकार दिवया. आणि परिणाम आमची कोंकणी संस्कृताय सांबाळपी कोंकणी तियात्र सांबाळपी कोंकणी मायभास सांबाळपी आनी असलो वार करतात तांकां आपलो सदांच तेंको दिवपी आनी तो म्हणल्यार आदले यंग गोन्स क्लबाचे प्रेसिडेंट फ्रांसीस कोरिया ताचे तांय उपकार मागता. ताणें पालकाचेर वयले श्री फ्रांसीस कोरिया. ताळयो मारुया श्री फ्रांसीस कोरिया जे दर एका कोंकणी प्रोग्रामाक कोंकणी तियात्राक व आमची समुदायामध्ये आमची कल्चरल आयडेंटिटी सांबाळपाक ते बदीत आसतात. मोमेंटो जावन आसात ते आमकां स्पॉन्सर केल्यात मॅक्सी फर्नांडीस आनी ताका हांव पालकाचेर आपयता. मॅक्सी फर्नांडीस.